बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 20:5 या कीर्तनांत दावीदराय अशें म्हणटा, तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो हांव उबारतां. देवा, तुजेर हांवें विश्वास दवरला, म्हाका निराशी जावंक दिनाका. तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे नात. मोगाच्या भाव भयणीनो, कितल्या पुरबाची उतरां दावीदरायाची मंदिरांत भितर सरता आसतना सर्वेस्परा देवा तेय आपलो विश्वास तो व्यक्त करता. सगळी सृश्टी रचलेलो देव बापू सक्रामेंतांत आमच्या मदें हजर जाता आसतना आमचो विश्वासाचे ते आमी व्यक्त करया. ताचे हजारपण आमच्या मदें आमी वळखून घेवया. गवनू हे कन्नಡ गीत. सकलವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. सकलव सृष्टिಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ. ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ, ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ,
ಶೋಧನೆಯನ್ನೆದುರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ. ಶೋಧನೆಯನ್ನೆದುರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 बापा पुता पवित्रत्म्या त्रिएका देवा सगळं अपमान आणि स्तुती पोहोचल्या. तुका आम्ही वंदित आहोत, तुका आम्ही हर्षित आहोत, तुका आम्ही वाखणत आहोत. तुझी महिमा आम्ही गातो. हालेलुया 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 बुपोवी सक्रमेंतांत आमचे पासत हजर जाल्ल्यास सुम्याक आमी अर्गां दिवन ताचें आराधन करया. आमची जबाब अर्गां आनी आराधन तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी आराधन तुका सोम्या जेजू. म्हजें जिवीत फुलोवंक तुवें फोवो केल्ल्याक अर्गां आनी आराधन तुका सोम्या जेजू. म्हाका तुज्या संगतपणांत मोग दिल्ल्याक अर्गां आनी आराधन तुका सोम्या जेजू. बरें कुटुंब आनी सांदे म्हाका फोवो केल्ल्याक अर्गां आनी आराधन तुका सोम्या जेजू. विघ्न अनवरांनी म्हजे संगता रावल्ल्याक अर्गां आनी आराधन तुका सोम्या जेजू. म्हजे आत्मीक जिणी फळादीक केल्ल्याक अर्गां आनी आराधन तुका सोम्या जेजू. म्हज्या मोगाच्यांक आधार आनी बेसांव दिल्ल्याक अर्गां आनी आराधन तुका सोम्या जेजू. म्हज्या जिविताच्या हर एका संदर्भार म्हजो हात धन सोलोवन व्हेल्ल्याक अर्गां आनी आराधन तुका सोम्या जेजू. जेजूच्या मोगांत आमी सदांच रावूंक आशेताव. सोम्याचो मोग करून आमी जियोंक आशेताव. ही आमची काळजाची आशा आमचो सत्रेक जावन आसा. तो सत्रेक सोम्या मुखार आतां आमी दोन म्हणया. जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजो इश्ट देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजो बरो गवळी देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हाका बरेंच दिताय देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हज्या कश्टांत आधार देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हाका जिवीत आनी जीव देखून
जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हाका वाट सत आनी जिवीत देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. तुजे लागीं अमर जिविताची उतरां आसात देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजें सर्वस्व देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. तुजे विने म्हाका जिवीत ना देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेजू लागीं येवन वर्तो उपादेस कोणसो म्हणले सवाल जेजूक विचारल्या वेळार जेजून सक्कड उपादेस नियमशास्त्र आनी प्रवादाचे उतर दोन उपादेसां मुखांतर या एकच उपादेस पूण ताचे दोन भाग थंयसर त्या मुखांतर आमकां सांगून दिले. आनी जेजून दिलो तो अर्थ उपादेस सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सरस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेलासोय मोग कर. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर जेजून ही जाप दिता आसतना पळयलो तो शब्द सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या सक्तेन म्हणून सगळ्या म्हणून थंयसर सांगलां. सबारपडी आमच्या जिवितांत आमी कसले संगती करता आसतना सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान करनासतना अर्धे कुरे करचे संगती आमी पळयता. अर्ध्या मनान जायगी नाका म्हणल्यार बरी. पूण जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सांगता आमी उपादेस पाळटा आसतना सगळ्या काळजान, मनान, आत्म्यान आनी सक्तेन ते पाळूंक जाय म्हणून. असो अर्थ कितें जावन आसा? सगळ्या काळजान म्हळ्यार कितें, सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार कितें, सगळ्या मनान म्हळ्यार कितें आनी सगळ्या सक्तेन आमी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार कितें म्हणून आज आमी आराधनाच्या वेळार समजून घेवया. पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळ्या काळजान म्हणटा आसतना काळीज हांगासर मनशाचें केंद्र म्हूण आमी समजता. पळयत पुस्तकांत काळीज म्हणलो शब्द जे उपयोग केला ताचो अर्थ थंयसर दिलो जावन आसा मनशाचें केंद्र, द सेंटर ऑफ द पर्सन. जें कितें केंद्र मनशा तें आसा ताका काळीज म्हणलो शब्द. प्लेस ऑफ डिसिशन्स, डिझायर अँड अफेक्शन्स म्हणटात इंग्लिशान. मोगाच्या भाव भयणीनो, जंय मनशाचें केंद्र थंयसर आमचे जिविताचे आमी वर्ते निर्धार आमी करता. आमच्या जिविताची कितें आशा आकांक्षा आसा थंयसर ते उगडापी जाता. ते मोगाच्या भाव भयणीनो मनशाचें केंद्र. आनी ह्या खातीर सगळ्या काळजान सरस्पराचो मोग करचो म्हळ्यार ताचो अर्थ जावन आसा देवाक म्हज्या जिवितांत जें कितें म्हाका भोव महत्वाचें म्हणून दिसता ह्या संवसारांत ताच्या किवरतो जागो दिवचो. टू लव गॉड विथ ऑल आवर हार्ट मिन्स प्लेसिंग हिम अबाव वेल्थ, अबाव प्लेजर, अबाव सक्सेस अँड एवरी अर्थली अटॅचमेंट. सबार संगती मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी भोव महत्वाचें म्हणून आमी चिंता ह्या संवसारांत जियेत आसतना. त्या महत्वाचे संगती म्हणून कितें आमी चिंता संवसाराचे संगती ताच्या किवरतो जागो तो सोम्याक दिवचो जावन आसा आमच्या जिवितांत. ते वळ आमी सगळ्या काळजान सरस्पराचो मोग करता. जर तो जागो आमी दिना तर सगळ्या काळजान आमी सरस्पराचो मोग करिना. दोन दोनीर पांय दोनूर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जियेता. तातूंत पयल्यान पयलें जेजू आमकां सांगता सगळ्या काळजान सरस्पराचो मोग करूंक. दुसरें मोगाचें न्हू, तो सांगता सगळ्या आत्म्यान आमी देवाचो मोग करूंक जाय. हांगासर आत्म म्हळ्यार ताचो अर्थ जावन आसा सोल, एंटायर लायफ अँड बिईंग. सगळें जिविताचे संगती तातूंत वांटापून आसात ताका आत्म म्हणलो शब्द पयलीं पुस्तकांत उपयोग करता.
To love God with all our soul means surrendering ourselves completely to Him. जेदवा आमचे जिवीत आमी संपूर्ण तरान सोम्याक समर्पण दिता. सोम्याक समर्पण दिवचे म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, ताची खुशी ताचें योजन म्हज्या जिवितांत हांवें आपणावंक सदांच तयार आसचें. आमच्या जिणे सभारपुडी आमची सुखुशी आमी करूंक आशेता. म्हाका कितें जाय तें घडाजे म्हज्या जिवितांत. म्हजी कितें योजना आसात ती परिपूर्णतेक येजे म्हणले ही एक आशा मोगाच्या भाव भयणीनो मनशाच्या काळजांत आसता. सगळ्या आत्म्यान देवा समोर करचो म्हळ्यार म्हजी खुशी न्ही, म्हजी आशा न्ही, बघार देवाची खुशी, देवाची योजन म्हज्या जिवितांत जारी जायचे म्हणली. तो अत्रेग मोगाच्या भाव भयणीनो सदांच केदळ आमच्या देन जिवो आसा तवळ सगळ्या आत्म्यान आमी देवा समोर करूंक शकता. किर्तनकार आमकां सांगता, किर्तन 42 ह्या किर्तनांत पयल्या दुसरे वळींत म्हजो आत्मो तुका तान येता म्हणटा किर्तनकार. म्हजो आत्मो तुका तान येता म्हज्या देवा. माय सोल थर्स्ट फॉर गॉड द लिव्हिंग गॉड. तशेंच लुकास एवांजेल 1:16 वळींत मरी मायाचें तें गायन आमी वाचता आसतना समजता. मरी म्हणटा, म्हजो आत्मो सर्वेस्परा म्हज्या देवाक नावारता. देवाक नावारचे म्हळ्यार मोगाच्या आत्म्यान मोगाच्या भाव भयणीनो देव कशें आशेता तें स्विकार करचें आपल्या जिवितांत. तेंच तिणें म्हणलें थोडेच म्हणा पयलो वसो 38व्या वळींत आमी वाचता, हांव सोम्याची चरण दशी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो बगयेवन तूं तेरेज अविलाची सान तेरेज म्हणटा, गॉड एलोन सफायसस म्हणून. देव एकलोच आमकां संपूर्ण जावन आसा, आमकां आमची दादोसकाय जावन आसा. तिसरे मोगाच्या भाव भयणीनो सगळ्या मनान देवा समोर करचो. आतां सगळ्या मनान मोग करचो म्हळ्यार कितें? मोगाच्या भाव आमचो भावार्थ कितें आसा, क्रिस्ती भावार्थ, तो भावार्थ आमी समजून घेवची गरज आसा. फेथ इज नॉट समथींग ब्लायंड बिलीफ. कितें कुड्डेपण न्ही. भावार्थ म्हळ्यार कुड्डेपण न्ही. भावार्थाची सता आमी सारक्या रितीन समजून घेवची गरज आसा. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो त्या भावार्थाची सता आमी समजोवच्या देवाचें उतर वाचून तें नियाळ करून देव कितें सांगूंक आशेता, कितें उकडापें करता तें आमी समजोवची गरज आसा. Loving God with all our mind is to allow God's truth to shape our thinking. म्हणटा एक बरयणार मोगाच्या भाव भयणीनो. देवाचो आमी सगळ्या मनान मोग करचो म्हळ्यार आमचें चिंतप, आमचें मनोभाव कितें आसा तें देवाच्या उतराच्या सताचेर आमी बांदून हाडचें. दिसपरते देवाचें उतर वाचता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो देव आमकां ते दैवीक सता उगडापें करता. त्या सताचेर आमचें चिंतप, आमचे मनोभाव, आमचे अभिप्राय कितें आसा ते आमी बांदून हाडटा आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सगळ्या मनान सर्वेस्पराचो मोग करता. आनी चवथे मोगाच्या भाव भयणीनो सगळ्या सक्तेन आमी देवाचो मोग करूंक आमकां जेजू आज आपयता. सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार हांगासर सगळे सक्ते म्हळ्यार आमकां देवान सभार देणी दिलांत, तालेंतां दिलांत, सभा संपन्नमूल आमकां दिला, रिसोर्सीस. सो कितें आमकां दिल्ली देणी तालेंतां आमचे आसात, संपन्नमूल कितें आसा, देवाची बेसांवां कितें आमच्या जिवितांत आसात मोगाच्या भाव भयणीनो ती उदारपणान सेवेच्या स्पिरितान आमी गळसीत आसतना सगळ्या सक्तेन आमी देवाचो मोग करता. मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो मोग आमी व्यक्त करचो उतरांत सीमीत जाल्यार पावना. उतरां सीमीत जाल्यार हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो मोग करता म्हणून 100 फावटी सांगलें जाल्यार कांय उपकारा पडना मोगाच्या भाव भयणीनो. पूण तो मोग उतरांनी व्यक्त केल्लो कार्यरुपी दाखोवची गरज आसा. संत जाकोब आमकां सांगता ताच्या पत्रांत 2:17 वळींत, फेथ बाय इटसेल्फ इफ इट हॅज नो वर्क्स इज डेड. भावार्थ ताका भावार्थ समज जाल्ली कार्य ना जाल्यार तो भावार्थ तसलो जीव नातलोलो जाता. आनी सांत पावल कोरिंथकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत तें सुद्दां सांगता 10व्या वसुरांत 30 आनी 1 वळीन, डू ऑल
फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड. तूं कितें करूंक आशेताय ते हर एक देवाच्या महिमे खातीर कर म्हणून थंयसर सांबाळ सांगता. मोगाच्या बाबरीनो सगळ्या सक्तेन देवाचो मोग करचो म्हळ्यार आमकां दिल्ली सर्देनी थालेतां देवाच्या महिमे खातीर आमी गळसूंचे म्हणून आमी समजता. आनी जेजू मोगाच्या नवो अर्थ उपदेश सांगता आसतना हांगासर अनेक वर्ते सत उगडापे करता. तो म्हणटा तूं थंयसर रावना सगळ्या काळजान आत्म्यान सक्तेन मनान देवाचो मोग कर म्हूण म्हाका सांगना. आनी ताचे सांगाताय तो आनीक सांगता तुजो केल्ल्या बरोबर तुज्या पेल्यासोय मोग कर म्हणून. हे दोनी उपादेश देवाचो आनी पेल्याचो मोग एकामेकांतल्यान वेगळे करूंक जायना. इट कॅन नॉट बी सेपरेटेड. जशें मोगाच्या बाबरीन आमी एक क्रुसिफिक्स कानगेत आसतना कुरीस कानगेत आसतना थंयसर कुर्सार दोन भाग आसात. एक नीट आसा आनी एक आड आसा. वो नीट भाग जावन आसा मोगाच्या बरोबर हांव आनी म्हज्या देवाचो मोग करचो. पूण तो आड आशिल्लो भाग जावन आसा म्हज्या पेल्याचो मोग जावन आसा. आनी हे सांगात आसतना मात्र मोगाच्या आमचो भावार्थ घट आसा तीर आसा. आनी तो भावार्थ आमी सदांच जीव धरूंक जाय. तर मोगाच्या भावा भयणीनो आमी त्या देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत सदांच तीर रावची गरज आसा. तर मोगाच्या भावा भयणीनो आज एक टिपर आमचे दोळे आमी धांपया. आमकां समिसान पळोवया. आज म्हज्या जिवितांत तो पयलो जागो म्हज्या काळजांत सोम्याक हांवें दिला गे. सोम्या ते लक्षिलो संबंध दिसपट्ट जोडूंक मागण्यांत ह्या देवाच्या उतराच्या वाचपा मुखांतर हांव प्रयत्न करून आसा गे. पवित्र सभेची शिकोवन समजून घेवच्याक आनी म्हजे चिंताप देवाच्या उतराच्या सताचेर बांदून हाडूंक हांव प्रयत्न करता गे. म्हाका दिल्ली सर्देनी थालेंता म्हज्या जिवितांत उदारपणी सेवेच्या स्पिरितान हांव गळसिता गे. आज मुगाच्या भाव भयणीनो ह्या आराधना वेळार सोम्याची कृपा आमी मागया. देवाच्या पेल्याच्या मोगांत आमी सदांच स्थिर रावून त्या सोम्यान दिल्ल्या वर्थ उपादेशा प्रमाणे आमचे जिणी बांदून हाडूं. सोम्याक ह्या वेळी सांगया जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सगळ्या काळजान हांव तुजो मोग करता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका. तूं एकलो सोम्या दिर्वे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E20 पांच संको 122 पेज 122 E26. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका. तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. तुजे सारके पेल्या थंय देखता. संवसारान म्हाका कांयच नाका. तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका. जेजू हांव तुज्या काका आशेतां. पळय सोम्या तुजे ते हांव जियोंक आशेतां. कित्याक तुजेच पासो तुवें म्हाका रचलाय. ससनाक तुजे संगे हांवें जिवच्याक तुवें म्हाका रचलाय. कितें तुज्या मोगांतल्यान पयस वचोंक सोम्या म्हाका दिनाका. जेजू हांव तुजे थंय जियेतां. जेजू हांव तुजे थंय जियेतां. तुजेच पासूत रचलाय म्हाका. मेळच्याक एक दीस सरगार तुका. जेजू हांव तुजे थंय जियेतां.
तुजेस पासोत रसलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सर्गार तुका जेजू हांव तुजे थंयची येता जेजू हांव तुजे थंयची येता जेजू हांव तुजे थंयची येता आमची सर मागणी आमची ते सवा या वेळा सोम्या समोर आम्ही दवरया आमच्या मध्ये जल्मा दिवसाच्या रणकरच्या सर आमच्या भाव बहिणी पसोत आज आम्ही प्रत्येक जावन अर्गां दिता आज जल्मा दिवसाच्या सिता जॅस्मिन तशेंच सामसन मिरांडा शिरताडी तावनू जियान्ना नोरोन्ना मुंबई तावनू नेल्सन सुवारिस मुल्की तावनू हे आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी फाटयता देवाची विस्तार आशिर्वाद तांचेर मागता हांव सांगता आज काजार असो वार्षिक दीस संभ्रमतात तेरेजा आनी जोसेफ आमीन तांकांय आयच्या दिसा तांच्या कुटुंबाचे देवाची वर्ती आशिर्वादा आज आमी मागता सभाजन आमकां आज हांगासर आंगरकार दिवंक सांगलेले आसा तांच्या कुटुंबा जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज म्हणल्यार सर उपकारा पासत अर्गां दिता सिल्विया डिकोन्ना आनी कुटुंब मुल्कितावन अर्गां पडयता लिडिया मेंडोन्सा कुटुंबान दोतल्या सर आशिर्वादा पासत अर्गां पडयता सामसन दल्मेदा तशेंच प्रिमल डिसोजा अर्गां पडयता अंजलिन कोन्सेसाव काटीपळ्ळा सेलिन पिंटो मुल्की सिल्वन आनी विवेट डिसोजा म्हणल्यार सर उपकारा पासत अर्गां दिता तशेंच सुषमा डिसोजा अर्गां पडयता श्रियोन डिसिल्वा हाका जाल्ल्या तकलेच्या इंजुरीतावन गूण जाल्ल्या पासत तशेंच वर्जिनिया सिक्वेरा अर्गां दिता USA तावन म्हणल्यार उपकारा पासत प्रिसिल्ला मिशेल पायस बळकुंजे तावन अर्गां दिता जेरोम सल्डाना आनी कुटुंब अर्गां दिता साजुदा मुखांत्र म्हणल्यार सर उपकारा पासत तांचे सवय आमकां देवान केल्ल्या सर बरेपणा उडास करून ताका आमी अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सभाजन आमकां मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसा तांचो उडास करून तांचे पासत मागया आज प्रत्येक जावन आमी मागता मोंती लोवीस हेच्या दिसा पासत दुयेच्या बरे भलायके पासत मागता सामसन दल्मेदा तेच्या दिसा पासत वसंतनी मरिटा फेर्नांडीस बेंगलुरू ह्या जागा पासत धार्मिक पासत आनी मागोवंक सांगलेले आसा तशेंच सिल्विया मिनेजीस बळकुंजे तावन मागोवंक सांगता तेच्या दिसा पासत क्रिस एंजेलिन डिसोजा परीक्षेंत यशस्वी जावच्या पासत मागणी विचारला स्नेहल डिसोजा सागर तावन बरें काम मेळच्या पासत ताणें मागोवंक सांगलेलें आसा तशेंच अनिता तावरो बऱ्या भलायके पासत वडाल्या तावन मागणी विचारता ह्या चवथ्या सवा सवय आमच्या काळजाच्या तरेक सोम्या समोर आमी दवरया कोण आमच्या मदीं कश्टांत आसा दुखांत आसात पिडेंत आसा तांचे पासत आमी मागया हांगासर जावचे युवजनाचे 2 दिसाचे रेतीर ह्या हप्त्यांत ती फळादीक जावचे पासत तातूंत भाग घेवच्या हर एका युवजनाक सोम्या सरशी सोम्याच्या मोगांत सदांच स्थिर रावच्या कृपा मेळच्या पासत आमी मागया आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या उडास काडूं ससनाचो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जावन आमी मागता देवादीन अब्राम आनी तेरेजा कार्डोजा पुणे कुटुंबांत अंतरल्या उडास काडूं मागणी जाता लविटा जेनेट पिंटो रॉड्रिगस कुटुंबांत अंतरल्या उडास करता राया तावन ऑल्विन रॉड्रिगस आनी कुटुंब मागता आमी देवादीन सेलिन डिकॉस्टा देवादीन विलियम पिंटो आनी ग्रेस पिंटो देवादीन कालिस्टूस लुईस 19 वर्साचो उडास ताणें तावन देवादीन जुलियाना लोबो देवादीन स्टेल्ला डिसोजा उप्पिनंगडी देवादीन जॉर्ज अल्मेडा आनी अनिता अल्मेडा देवादीन विक्टर आनी रुबी डिसोजा देवादीन जीवन पिरेरा देवादीन लुडिना मोंतेरो आनी मायकल कोन्सेसाव देवादीन जोसेफ मेरी आनी मॅन्युएल मोंतेरो काटीपळ्ळा देवादीन मायकल कोन्सेसाव लुडिना आनी सिरिल मोंतेरो काटीपळ्ळा देवादीन जोसेफ
Fonseca, देवादीन वलेरियन कास्टेलिनो, पुलगदिरत्म सोडास करून मागणे साता प्रिसिल्ला आणि पीटर मग तो आम्ही देवा नरोन्ना कुटुंबांत अंतरल्या असो आणि कास्टेलिनो कुटुंबांतरल्या असो उडास कडून पुलगदिरत्म सोडास करून आज मागणे साता जानेट कास्टेलिनो मुंबई तावनो बिजोय जोसेफ कटिंजन कुवेट तसेच एनवेनेट जोसेफ कटिंजन कुवेट मग तो आम्ही देवादीन पीटर जेरोम क्रास्ता मुंबई आणि देवादीन पीटर ए फेर्नांडीस कारवार हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सुमेसांक सुम्याक भेटोवन दिवया सस्नसो विशय तांकां आमी मागया सस्नसो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी अंतर प्रकाशांचेर फंकोदी समाधानान ती विशय घेवन दीत आमेन सुम्याचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करया संगी आम्ही आयल्या संतोष बोंटानी हरसूं बापा तुका वेदी बोंती आम्ही जमल्या स्तुती गाव तुझी धन्या देवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सवे असो. मोगाच्या भावानो भयणीनो भगवंतू अगोस्तीन म्हणटा लव अँड डू वॉट यू विल म्हणून जर तूं खरेपणी मोग करताय त्या मोगांत तुवें कितेंय करयेत म्हणटा तो मोगाच्या भाव भयणीनो जेदवा आमचो मोग खरो जावन आसा नीज जावन आसा जेदवा मोग आमच्या जिविताची बुन्याद जाता तोवळ आमचें जिवीत खरेंच फळादीक जावन आसा हेंच आज देवाचें उतर आमकां सांगता जेजू लागीं वर्तो उपादेश कोनसो म्हणून विचारल्या वेळार सगळ्या काळजा मनान आत्म्यान आनी सक्तेन सरस्प्रा तुजो देवाचो मोग कर आनी पेल्याचो मोग कर म्हणून जेजू सांगता त्या सवालाक जाप दिवन आमी हर एकली मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत त्याच देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आशेत हांव तर ह्या संदर्भात एमिसाच्या बलिदानां भेटयत आसतना सोम्याच्या त्या मोगांत आमी सदांच थीर रावच्या बसत कृपा आमी जोडून घेवया. आमची पातकां वळखून बक्षाने मागोवन सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडां दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बगेव सदां संकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करू आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
सोमिया काकुकर सोमिया काकुकर क्रिस्ता काकुकर क्रिस्ता काकुकर सोमिया काकुकर सोमिया प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा बरें तें सगळें तुजे स्थान जाता. तुका मानता सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तुंस आमच्या मतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आधार दी. ह्या आमी विनंती करून मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सा पावलून तिमोथी बरयल्ल्या दुसऱ्या पात्रांतलें वसप. मोगाच्या भावा, मेल्ल्यांतलो उठयलेलो जेजू क्रिस्त दाविदाच्या संततीचो म्हूण उगडास कर. हीच हांव परगट करता ती सुवार्ता. हे सुवार्ते खातीर एक अपराध्या बरी म्हाका खंय सोसूंक मेळटात. बंदिसाळ्यां सयत हांवें रावचें पडटा. पूण देवाचे उतार सांकळींनी बांदूंक जायना. देखून हांव सोंसता तें सगळें देवान विंचून काडलेल्या खातीर सोंसता. जेजू क्रिस्ता थंय तांकां दारान मेळच्याक आनी ताचे बराबर तांणी सस्नीक महिमा जोडच्याक हें हांव सोंसता. ही सांगणी निजायकी सारकी. आमी ताचे समें मेल्याव जाल्यार ताचे समें जियेतेल्याव. आखेर पर्यंत ती रावूं जाल्यार ताचे समें राजवाड करतेल्याव. आमी ताका नाकारूं जाल्यार तोय आमकां नाकारतलो. आमी बेविश्वासी जाल्यारय तो विश्वासी रावतलो. कित्याक आपणाकच ताच्यान इन्कार करूंक जायना. तुज्या लोकांक ह्या सक्तीचो परत्यान परत्यान उगडास कर. उतरांचेर होंदून तांणी खंयचोय वाद विवाद करी धरिनाये म्हणून देवाचे नांवे तांकां बोध सांग. असली तर्कां आयकतल्याच्या उपकाराक पडच्या बदलाक ताच्या नासा कारण जातात. तूं देवाची मानवताय जोडूंक योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर. आपलें कसब करूंक लजे नातलेल्या वावऱ्याड्या बरी जा आनी स्वताचो संदेश प्रगट करच्यान फाटी फुडें पळयनाका. देवाचें उतार हें. देवाचे वडुपकार. श्लोक. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. तुजे वाटो म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या सदाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका बोध सांग. तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो सोडवणदार. श्लोक. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. सर्वेस्पर दयाळ आनी सात्वीक जावन आसा. वाट चुकलेल्या भूक सांगून सारके वाटेक तो हाडटा. खालत्यांक नीट वाटेन तो चलोवन व्हरता आनी तांकां आपल्यो वाटो तो उगडटा. श्लोक. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. ताचे घरार सांबाळतेल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा पाळतेल्यांक सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच मोग आनी विश्वासपणान आटापतात तसल्यो. आपली भक्ती करतेल्यांक सर्वेस्पर आपलें काळीज उगडटा. तसल्यांक आपल्या कराराचो अणभव तो दिता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या सोडणदारा क्रिस्तान मरणाची पदवी नाश केली आनी स्थापीत केल्ले जिवी शुभवार्ते मरिफात उजवाडाक हाडले. हालेलुया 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 हालेलुया.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून सारकी जाप दिल्ली पळोवन शास्त्र्या मदलो एकलो मुखार आयलो आनी सर उपादेसा भितर पयलो कोनसो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपादेस हो, आयक तूं इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव, तो एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास वर्तो उपादेस दुसरो ना. तो वळतो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, सारकें सांगलें तुवें, देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हें सर्व होम पेटोवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी व्हरतें. ताची जाणटेकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राजातावन तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेंच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षू पातकां आमची वाडोवपा व्हरता आमचो. क्रिस्ततेय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, जॉन पावेल नांवाचो आध्यात्मीक बरयणार मोग आमच्या जिविताची बुन्याद कित्याक जाय म्हणून सांगून अशें बरयता. When authentic love of God governs the heart, every aspect of life is transformed and the believer becomes a living witness of Christ's presence in the world. जदवा खरो मोग, खरो देवाचो मोग आमच्या काळजांत आसा, तवळ मोगाच्या भाबरीनो आमच्या जिविताचे हर एक संगतेंत एक नवेपण येता, थंयसर एक विशेषता दिसून येता. मात्र न्ही आमी ह्या मुखांतर सोम्या जेजूचे खरे साक्षी जावन, निज जीवन साक्षी जावन ह्या संवसारांत जिवंक शकता. आनी ह्याच खातीर मोगाच्या भाबरीनो वर्तो उपादेश ह्या पयलो उपादेश खंयचो म्हूण विचारल्या वेळार जेजून देवाच्या त्या मोगांत आनी पेल्याच्या मोगांत आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां उलो दिलो. आयच्या वंदेलांत आमी तें आयकलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, दिसपरते आमचें जिवीत सोम्याच्या मेठांनी समका जाय तर आमी तें देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत बांदून हाडचें भोव गरजेचें जावन आसा. सभारपोटी आमच्या जिवितांत आमी ह्या दिशेन चलवतां. आमचो स्वार्थ या हेर आमचे चिंतापत या हर आमचे वडण्यो आमकां देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत घट रावच्या ती रावच्या अडकळ हाडटात. आज हे सकड या अल्तरी समोर आमी हाडया, सोम्याक आमी ते भेटोवन दिवया. सोम्याच्या त्या मोगांत आमी सदांच स्थिर रावून तसो मोग आमी एकामेकां ते वांटून घेवच्याक आज ह्या बलिदाना वेळार कृपा मागया. गीत नंबर C34, C34. मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या दावान पेटो, हाडून आयल्या कानिको, घे बापा मोगान तुवें आमकां दिल्लें, धन दिर्वें
सगळे आमचे वाटून घेवच्या दुबळ्यामध्ये सांगलाय सौम्या आमकां तुवें मोगाच्या नादान बरो मोगाच्या गांवान पेटो हाडून आयल्या कानिको घे बापा मोगन तूं म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनची बलिदान ह्या बुंड्या आनी वायना सोबे आमच्या सर्व त्या सवांनी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवीदादो बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनकनी महिमेक आमच्या आख्या पयस सेवेच्या आदावास सर्वेस्पोर म्हणून घे. बापा, तुजी भक्ती करून आमी तुका वप्ताव त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटोवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रतिफळ वाडो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. जय सगळ्यांक आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. अशें आमी करूंक फोव. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तेई आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक वळतुवेर असले ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रतिमे तुका वाकणटा थारान मेळ्ळेली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या संता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां संगती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा, तूं भोव पवित्र, आमचे तें तूं भोव मोगाळ. तुका भेटयलेल्या ह्या उंड्याचेर आनी दाखा वायनाचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा जेजून आमकां आपलो व्हड मोग दाखयलो. आपल्या शिसां बराबर जेवण करतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचलो, ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली, तिचेर आशिर्वाद घालो, तुका दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासा करात. Pavartaso घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. ह्या खातीर भोव मोगाळ बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी उडास करता. तो संवसाराचो सोडवणदार आमचें बलिदान जावन आमकां तुजेशी व्हरूंक ताणें आपणाक आमच्या हातांनी घालो. सर्वेस्पर आमच्या देवा, आमचे मागणे आयक. ह्या जेवणांत वांटो घेतलेल्या आमा समेस्तांक तुजो मोगाचो आत्मो दी. ह्या आत्म्याच्या देण्यांनी
तुझ्या पवित्र सभेत अधिक अधिक एकवटान आमी जेशें कर लिया सौदेव आमच्या बघेवन बापा आणि पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा बराबर सगळ्या आमच्या हेरा गोवळ्या संगती आणि तुझ्या परजे पसोद उरतात त्या सगळ्यां बराबर तुझ्या पवित्र सभेंत आमकां एकठांय कर आमी मोग करता तांकां विसरूं नाका आनी आमी फावो तितलो मोग करिना हांव तांचोय उडास कर शांतीन मरोन गेल्या तांची दया कर माया मोगान तांकां तुज्या गोपान घे सर्वेस्परा तुजे लागीं आमी मागता बघ्यो जावकार मरे देवाचे आनी आमचे माये बराबर बघ्यो झुजे तुज्या पती बराबर एक दीस तुजेशी आमकां सगळ्यांक एकठांय कर तुज्या राज्यांत सदां काल तुज्या मोगाची परब संभ्रमूंक आमकां तूं फावो कर थंय जेजूचो मोग केला ती सगळीं थांबानासतना तुज्या मानाक गीत गायतली त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत आमी सदांच ती रावच्याक सोम्यान समका शिकयल्ल्या मागण्या मुखांत्र सर्गीच्या बापाचो आदार मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज समका येव तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतले आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेका तावन पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतल्या संदर्भांतले आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबर शानत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय त्याला जोडकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हणय आनी ह्या संगसर कुटुंब जावं जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावूंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ जो जे थाय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सभे आसो माय मग सो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया क्रिस्त शांती तुमकां देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी आमचे ते जर त्यांनी कॅस जाले नसा पूण आमच्या आत्म्या कुडीक मतीक भलायकी नवकास पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पसोद संवसारी येवन खुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो ताच्या मोगान सदांच स्थिर रावोंक आमकां पयललो इस्देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी सम्या तुमचे तेवचे म्हाका फोवना पोदुतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं आमेन. D21 Yemuja calza Jesus सर्वंदारा Yemuja calza tani bidar thaiser Jesus सर्वंदारा सोम्या मुजा मोगा तुझो हांव मोग करता म्हाका सगळो दिता तुका घेवंक शेतां तुका सेवंक लालयता
ये तू काळजान मुझ्या. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सवें जियेता आनी देव ताचे सवें जियेता. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खान आमच्या पिडेक वखात. ताचे वरवीं सर पातकांतली आमकां सोडय आनी तुज्या कुशे प्रमाणे सोलोंक आमकां घटाय दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. म्हणून गीत नंबर E14 E14. भावा बहिणी सांगातार गांधीता उपकार जेजू बाबोडता. आयला आता मुजेत हांव उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. तू मुझे सर्व, तू मुझे सर, कर मुझे काळीस तुझे घर. भावा बहिणी सांगाता अर्घां दिता. उपकार जेजू भावोडता. आयला आता मुजेत हांव उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. इसाया प्रॉफिस बूक अध्याय 40 वळ 30 आनी 1. Isaiah chapter 40 verse 31. Those who trust in the Lord will receive new strength. वय मोगाचे न्हू सर्वेस्पर देवाचेर पातयेणी विस्वास दवरून एक बरी रेतेर करतात तांकां नवीं आशिर्वादां बेसांवां मेळटलीं, कुरपे देणी मेळटली. आनी जें कितें तुमी मागतात बरें काम, बरो दिसपडतो ग्रास, जिवितांत यशस्वी जैत आनी प्रगती, सुटका सोडवण सगळें मेळटा. देखून मोगाचे न्हू वस्तीची रेतेर देवी कोलो रेतेर मंदिरांत जुनाच्या 8 तारखेर सोमाराच्या दिसा सांजेर 5 वरार तावन शुक्राराच्या दिसा जुनाच्या 12 तारखेर दनपारां 1 वरां पर्यंत ही रेतेर आसतली. मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी रेतेर करूंक तुमी खंय खंय पयस दुसऱ्या राज्यांत वचचें म्हणून ना. आमच्या मांगलोरांतच मुल्की डिवायन रिट्रीट हावज हांगासर, डिवायन रिट्रीट हावजांत हांगासर मोगाचे न्हू रेतेर आसा. वस्तेचे रेतेर सुडका आसा, सुडकेचें मागणें आसा, पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचे पेकोणीचे मागणें आसा, बऱ्या भलायकीचें मागणें आसा, आंतरी बरी भलायकीचें मागणें आसा. बऱ्या तरान वय बोगसून माया मोगान एकवटान जिवनचें तसलें मागणें आसा. हे मागणें मोगाचें हर एकल्यांक गरजेचें. विशेश जावन तरणाट्यान तुमकां जून म्हयन्यांत रजा आसा. येया तुमी जुनाच्या 8 तारखे तावन 12 तारखे पर्यंत दैवी कोलो रेतेर मंदिरांत आमी रेतेर करया. भुरग्यांक ही रेतेर भोव गरजेची, आवय बापायक गरजेची, प्रायवंतांक गरजेची. कुटुंबा समेत तुमी येया, हेरांक आपणान येया. सांगाता मेळोन मोगाच्यान वस्तेचेर रेतेर कर. देवाची विस्नार कृपा आमी जोड घेवया. तुमकां समेस्तांक हांव व्हडा मोगान आनी मानान स्वागत करता. Canvas painted by him, a unique special youth program we are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun,
games, team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.